Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Residents of Sakwal up in arms after local stream emits foul smell causes illness. Locals and MLA suspect sewage discharge through pipes or tankers. Petrolic also raises eyebrows. Despite state's ban on water sports in light of rough sea conditions, kayaking goes on unabated at Baga Beach. Raises question on safety, implementation of ban. And now for the news in detail. Residents of Sakwal on Tuesday were up in arms over the contamination of local streams, following illnesses and a foul smell gripping the village. According to residents and the local MLA, raw sewage either from pipes or tankers is being let into the water, while suspicion has also been raised on petrol leaks. Here's Hiru Mahale with the story. आटल्या जायत्या दिसांसून आमी दाखयतात तुमकां की जुवारी नगर आणि त्याच्या सराउंडिंग एरियेन जे पोल्यूशन जाता त्या भायर गार्बेज मेनन्स आणि तशेंच जे मार्केटाचें कशें जाता आणि आयज त्याच हितून आमी एक न्यूज घेवन येयल्ले आसा की हांगा जी जुवारी नगरची जी सिवरेज हा ती खंय तरी गांवांत पावपाक लागलेली आहा अशें लोकांचें म्हणणें आहा. गार्बेज लोकांच्या गांवांत पावपाक लागलें हें म्हणणें आनी ह्याच खातीर जे व्हाळ आहा जे गांवांत सकयल सिंधोळे भागांत वॉर्ड नंबर 4 उदीक जे वयता ते सगळे सिवरेजचें उदीक वयता अशें म्हणपाक लागलें आसा. हे फुडये हे थिंग हांडे आनी कोंडी म्हूण आहा ते कोंडीन न्हांवताले उडी मारताली इतले उदकान हेतून एक फोंड आहा ती माणगे फोंड म्हूण आहा न्हांवताले उदका सामके इतले उदक निवळ आसलेले आत पळयल्यार हे बिल्लाचे सगळे येयला सगळे आख्खे गटर हेजे उदकाचे सगळे आख्खी लायन हे वता सोडल्या आनी वत शाळे येयला आनी उदका कसो वास पळय कितें तें पळय हें टॉयलेटा भाशेन उदकाचें तें हें येता सगळें पळय सगळें दिसपट पळय तेच्या फुडें हें तर आतां तर साफ जायना हेजे फुडें जाल्यार 2 वर्सां आमकां हिंगा रावपा नाका सांकवाड्यान दुयेंसीन मरून वयतले. लोक असे आरोप करता की हांगा जे ऑयल टँकिंग्स आहात तेंचेय खंय तरी सिपेज जावन वयता आनी ह्याच खातीर जे नाला आहात एकदम वायट परिस्थितीन आसात थिंगा जे शळ येयल्लो आहा तो डिफरंटूच कॅमिकलाचो कसो दिसपाक लागलो आसा आनी ह्याच खातीर लोक जे थंय न्हाताले जावं कपडे धुताले हे खंय तरी आयज चिंतेन आसात तेंचें अशें म्हणणें आहा की थिंगा जी नुस्तीं आहात ती मारपाक लागलेली आसा आनी हे जे जुवारी नगर स्लम एरिया हांगासून जी गार्बेज वयता जी व्हाळांसून जावं सिवरेज वयता ती खंय तरी पडला आनी हांगा जो सायडीक सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा तोय नॉन फंक्शनल हा असोय तेंचें म्हणणें. घराकडे वयताले पांय माझे 2 यादी मोठी जाले आनी सांगुलपो लागले पांय सामके आमी पयलो हांगसर कपडे धुयताली कुल्ल्यो पासून खाताली कितें नुस्तीं पासून खाताली व्हाळांतली व्हरोन उदक ह्या झाडां बिडां वापरताली. आतां पयरची खबर उदकांतल्यान गेली त्या वाटेन न्हू घरा वचून पांय 2 यादी मोठी जाले म्हाजे आतां हांव येयना वयल्यान सरोन येता हे वाटेच्यान येयना आतां कितें वास बी येता वास येता वास मारता वास येता खूब जाल्या ह्याच खातीर तेंच्यांनी आमदारा कडेन मागला की बेगीनच्या बेगीन हेचेर कारवाई जावची. घेवपाक एक सांगलात सगळ्यांक जे एक्शन जावपा जाय हांव डेफिनेटली सरकार आसा आमचो सरकार करतलो एक्शन घेतलो. फक्त हें जें जाता म्हाका इतलें आहा सिवरेजी म्हणून न्हू तितून सायडीच्यान ती ऑयल पळय दिसता ते ऑयलीचेर नाल्यार नुस्त्याक कशें मेलें सिवरेज आसल्यार म्हाका दिसता नुस्त्या मरपा सारकी परिस्थिती ना. नुस्तें आतां नुस्तें एक करबट दिसना पयलो हांगसर कुल्ल्यो तिगूर आनी व्हाळयो आनी कितें पळय जितलें आसा धाडी बेश्ट्यो आसताल्यो आयज एक नुस्त्या दिसना. हेजो अर्थ कितें आहा हांगसर पेट्रोलियम प्रोडक्ट येयले नंतर कित्याक हेजे पयलू जाल्लो इश्यू आनी तेन्ना पेट्रोलियम जेन्ना पळय देंवताले IOTL म्हणटाले आमचे न्हूच आतां दोनूय कंबायन जावंक शकता सिवरेज एज वेल एज पेट्रोलियम प्रोडक्ट. आनी ह्याच खातीर गोवा पोल्युशन बोर्डानूय येवन इन्स्पेक्शन केल्लें आसा तेंचो 7 दिसान रिपोर्ट येवपाचो आहा. पूण जर कोण हांगा सिवरेज सोडटा जावं बाकीची टँकरां सोडटा जावं ऑयल टँक सोडटा ताचेर कडक कारवाई जातली अशी आमदारान अश्युरन्स दिल्लें आसा. आनी हे जर जायना जाल्यार लोकांक घेवन तो रस्त्यारूय देंवपाक रेडी आहा अशें तेंच्यांनी अश्युरन्स दिल्लें आसा. म्हाका डावट पडटा सिवरेज जावपाक शकता कित्याक कितें ती हें इशू येयलें कितें म्हणटा तेका शेडे भाशेन सारको दिसता ती सिवरेज म्हाका अशें डावट आहा कित्याक आमी पयलें वयर थिंगा हें आसा आमचो STP प्लांट आसा आनी हो STP प्लांट आहा तो म्हाका दिसता ती कॅपेसिटी चड ना आनी हो पावसाचो जो हें येता उदक येता हें आतां चड येता उदक पूण पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता चड करून म्हाका दिसता सिवरेज कोणूय आतां म्हणटाले ते भाशेन
कोणूय तरी हांगासर टँकर हाडून सोडटाय हो म्हाका डावट. हांव ना म्हणना तरी आसतना आमी गोवा पोल्युशन बोर्डाक आमी इन्फॉर्म केल्ले काल तेका आमी सॅटर्डे आमी तेका आपयले सॅटर्डे आनी तेणे टेस्टिंग केलां. तेणे टेस्टिंग करपाक रिपोर्ट म्हाका विदीन 7 days तेणे दिता म्हणून सांगला. आनी हो रिपोर्ट एटलीस्ट आमकां हो रिपोर्ट येवपासून पासून आमकां मातशें पळोवपाक पडटलो हो रिपोर्ट कितें आहा तो. टँकर कोण सोडटा तो आमकां दिसता पण तेजेर आमी सारकी एक्शन जातली आनी तेजो टँकर तेका आमी सस्पेंड करपाक आमी फाटीं फुडें पळोवपाचें ना. हिरू महाले, Subhashish Govekar and Sangeeta Oli for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Despite the state government's issuance of a ban on water sport activities during the monsoon season, kayaking continues unabated on Baga Beach. The disregard for the government issued order not only raises safety concerns but also questions the implementation of the ban. Here's our reporter Nitiksha Gaonkar with the full story. कलंगूट, बागा, अंजुना ह्यो सगळ्यो ज्यो आसा ह्यो ट्युरिस्ट एरिया. खुबशे ट्युरिस्ट हांगा गोंयांत येतात, भोंवपाक येतात, एन्जॉय करपाक येतात. सरकारान अशें ऑर्डर काडिल्ली आसा की 1 तारखेच्यान सगळ्यो ज्यो ट्युरिस्ट एक्टिविटीज आहा, वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटी आसा ह्यो खंय तरी बंद जावपाक जाय. पूण आयज आमी बागान जर पळोवपाक शकता हांगा कायाकींग जें आसा अजुनूय चालू आसा. खंय तरी ट्युरिस्ट आमकां हांगा कायाकींग एन्जॉय करतना पळोवपाक मेळटा. 1 तारखेच्यान जर ह्यो वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटी बंद जावपाक जाय आशिल्ल्यो जाल्यार हांगा बागान ह्यो कश्यो चलता. आयज हेचेर खंय तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा. बिकॉज ट्युरिस्ट हांगा एन्जॉय करता खूब बरी गजाल. पण पावसान जर कोणाक कितें जालें जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? खंय तरी आयज हेचेर नदर दवरपाची गरज आसा. When we spoke to Tourism Minister Rohan Khaute, he assured that necessary action would be taken to address the issue. Additionally, Minister Khaute provided a toll-free number 1364 for citizens to report such incidents. सो पावसान खंय तरी ज्यो वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी आसा पळय त्यो बंद जावपाक जाय आनी आमी बागा ते वटेन जे कायाकींग आसा ते सर चालूच आसा. तेजेर कितें म्हणपाक जाय? तुका समज खंय दिसलें जाल्यार 1364 डायल कर नाल्यार म्हाका सांग. वन थिंग इज आमी ह्या वर्सा आमच्या शेक ओनरांक मातशे त्रास जाल्ले बिकॉज ऑफ इलेक्शन, बिकॉज ऑफ डिसेंबर मंथ नॉट गोईंग वेल. आनी ताज्या खातीर तांची एक गड आशिल्ली की मातशे ताचे दीस वाडय. आमी वाडोवन दिले आनी 10 जून पर्यंत म्हाका दिसता ते ऑपरेटेड आनी मागीर तांणी काडले. सो तशेंच वॉटर स्पोर्ट्साक कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स गिव्स द स्टेट ऑफ वॉटर की वॉटर करंट बाकीचे कशें आसा आनी वेदर इज फिजिबल ऑर नो. नॉर्मली बाय 31 मे वॉटर स्पोर्ट्स बंद जाता. म्हाका दिसता फर्स्ट वीक ऑफ जुनानूय वॉटर स्पोर्ट्स तिथे चल्ल्या आनी मागीर बंद जाल्या. आतां द वॉटर इज नॉट सेफ आनी ताज्या खातीर कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी टुरिझम डिपार्टमेंटान ऑलरेडी सांगिल्लें आसा वॉटर स्पोर्ट्स जावंक जायना. समज कायाकींग आसा वेदर इट्स इन द बॅक वॉटर की कितें म्हाका तूं सांगू ना. यू गिव मी द डिटेल्स वी विल एन्श्योर दॅट एक्शन इज टेकन. ताच्याच प्रमाणे एक तुमकां टोल फ्री नंबर दिल्लो आसा 1364 डायल केलो जाल्यार रिस्पेक्टीव डिपार्टमेंट विल इमिजिएटली एक्ट based on that particular complaint given on that number. Nitiksha Gaonkar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Goa woke up to clear skies on Tuesday and the Met says the weather will remain this way for another 2 days at least. The department has lowered the yellow alert on Wednesday but warns that 1 or 2 spells of heavy rain are likely. Because of this temporary lull in the monsoons, temperatures might go up a little. IMD has predicted a maximum temperature of about 34 on Wednesday. Coupled with the high humidity, the real feel is going to be close to 40. Now, there is no warning of a heat wave, but citizens must take necessary precautions as the high temperatures come with the risk of heat strokes and heat exhaustion. Not much relief is expected at night either, when the temperature is likely to settle at a warm 26. Yellow alert issued on 21st and 22nd. No warning issued until 20th. Rain forecast for the next 7 days. Maximum and minimum temperatures on Wednesday 34 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. Squally weather expected at sea on 20th and 21st. Boat owners to avoid venturing out to sea. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa 365 TV. Until next time, take care, stay safe, and keep watching Goa 365.